Government football ground is in a deplorable state, with collapsing seating, dusty turf, and unusable sports facilities raising concern among locals. Despite a 2022 renovation promise by then Sports Minister Govind Gowdy, no work has been carried out. Residents and players are now urging the Sports Authority of Goa and MLA Jeet Arolkar to take immediate action. सध्या आम्ही ग्राउंडार आसा मोर्जेच्या आणि सगळे की ही बातमी दिता की हे मोर्जेच्या लोकांक जायते भुरगे खेळपी आसा स्पोर्ट्साचे आणि ह्या ग्राउंडाची तुम्ही पळयतले कितें हालत जाल्या ती गेल्या वर्सा 2 वर्सां जाली स्पोर्ट मिनिस्टर आसलेलो स्पोर्ट मिनिस्टरान सांगलेलें की फोन करून केला की आपण हो ग्राउंड तुमचो करून दिता म्हणून की स्पोर्ट मिनिस्टर सांगले की गोविंद गावडेन 2000 सांगलें की तुमकां आपण बांदून दिता म्हणून आयज तेन्ना तुमी सर्वे केल्यात आनी सगळो सर्वे करून गेल्यात तुमी अजून पर्यंत तुमी तो आयज तुमी ग्राउंड करून म्हाका ही हेची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती आयज तुमी आयज जायते तुमी कितें कितें करतात म्हणल्यार वयर बसपाची खुबूच हालत आसा आनी आयज आमचे भुरगे आतां खेळोंक मेळटा तुमकां पावसान खेळोंक मेळचें ना जाल्यार तुमी एक काम करपाचें जर तुमकां ती इच्छा नाही करपाची जाल्यार ह्या ग्राउंडाचेर तुमी हॉस्पिटल तरी बांदा कित्याक मोर्जेन आमचें हॉस्पिटल एक ना आनी कोणाक कांय पडलेलेंच ना हे पळयतले तूं हे कपच्या पळय हे तुमी दाखयता हे कपच्या पळय कितें जालें तें हे वयल्यान पडटा आनी हेजी हालत पळय कितें जाल्या ती हेका कितले वर्सां जाली एटलिस्ट तरी तुमी तें करूंक जाय आनी मोर्चेचे पंचायतीक सांगता आनी रिक्वेस्ट सरपंचाक करता विलास मोर्चे तूं मातसो येवन म्हाका सांग ते ये आनी चॅक करा हे आतां आमी ग्राउंडार येयल्ले आहा अशें पळोवपाक ग्राउंडाची एक रुमाची दाराची परिस्थिती पळया मोटर पळय कलमेलो आनी हेची स्टेरकेज आहा ती सगळी कलमेल्यान पडपाचो संबंद आहा आनी हेतून आतां ही ग्राउंडाची परिस्थिती आमचो मांद्रे मत आसा आमदार हेंच्यांनी इव्हेंट केल्लो मोठो पण हे एक पळोवन तेणी कांय तरी हेतून लक्ष घालून एक ग्राउंडाची एक बरी वेवस्था करपाची सगळी ती नेट हे आतां पडपाक येयला ते तरी तेणी करून एक सगळे काम केले पळय ग्राउंडाचे तेजे मातशें उरले तेही आमच्या दाराची ग्राउंडाची परिस्थिती बघा आमच्यान आमचे सगळे मुर्तीचें काम बरें केल्लें आहा ग्राउंड म्हण एक ग्राउंडाची दवरल्या हॉस्पिटल केल्या रस्ते केले इवन बालभवन करता फिजिओलॉजी आमच्या जाणट्या खातीर आमकां एक टेस्ट करता पण सगळे तेंची केल्ले आहा फक्त ते आमचे ग्राउंडाचे आमी आतां स्पोर्टमॅन येयल्या ते एक दाराची हालत पळयात तेणी एक ग्राउंडाचेर एक लक्ष घालून तो ग्राउंड बरो करपा जाय भुरग्यांक आमच्या Like, subscribe, and get notified.